नाव सांग पयलीं. ना म्हाजी श्वेता कोरगांव. आनी तुमगे कितले वर्सां तुमी तिसऱ्यो विकता? म्हाका लग्नाक जाली 35 वर्सां, 30 वर्सां जाली हांव करताय. भुरग्यांक हांवें म्हाज्या हेजेरूच शिकयल्या. दोगा भुरग्यांनी म्हाज्या मास्टर केला. हेच करून केला हांवें संवसार सगळो तिसऱ्यांचो. आतां हांगा एक नवी कॅजिनो येता तुमचे वेरे हांगासर, सो कितें सांगूंक सोदता? कितें सांगूंक सोदतलें हांव एकटेच हेजेर ना, आमचे सगळे भुरगे सगळे हेजेरूच चलयता. आमच्या वाड्या वयले सुद्दां सगळे भुरगे सगळे अवलंबून हेजेरूच आहा आमच्या भुरग्यांचे. धंदो आमचे भुरगे करता सगळे. बाजारांचे पोट धोक्या वयले तारी वयले सगळे भुरगे. 35 वर्सां जाली म्हणटा तुमी. 35 वर्सां जाली म्हाज्या लग्नाक. सध्या आधी तिसऱ्यो कश्यो पडटल्यो आनी आधी तुमकां तिसऱ्यो कश्यो मेळटाल्यो आनी आता कशा पद्दतीन मेळटा तश्यो सेम आहा. पण आता कॅसिनो जाल्यार कितें जातलें सांगूंक शकना न्हू. कोरोनाच्या टायमार भुरग्यांनी गाडयो पळय आतां आमच्यो घेवन भोंवता न्हू, भुरगे ते गाडयो इकत काडलेल्यो भुरग्यांनी. आनी ह्या तिसऱ्यांक लागून कशें तरी तेंचे जालें फुडल्या. पयलीं जे तिसऱ्यो पडटात ते आतां तितल्यो पडटात. पयलीं पडटाले तश्यो हय. अजुनूय तशें आमकां कांय येना पडटना तशेंच आहा अजुनूय. आतां अंदू न्यू पडल्या वर्साच्यो बारीक आसतल्या. कसिनो एक जाल्यार तुमच्या तिसऱ्याचो बिझनेस काय सांगू शकना न्हू, कांयच सांगू शकना न्हू. सगळी जाणां ट्राय करता आतां कॅसिनो नाका म्हणून. आता तुम्ही त्यो तिसऱ्यो ज्यो आता विकूंक बसता हांगा तर तिसऱ्यो त्यो तुमच्या घरांतून भुरगे हाडटात तिसऱ्यो काय तुमी एकटे बी घेतात? हय आमचे शेजारचे 2 जाण भुरगे वयता. म्हाजो घोव वयता केन्ना केन्ना. त्यो हांव घेवन बसता. त्यो तिसऱ्यो तुमी एकटे घेतात? खूब जाणां बसता खबर लायनीक आमची शेजाऱ्या बसता हांगा. सगळीं बसता. म्हणजे एकंदरीत तुमचे जीवन या तिसऱ्यांच्याच हेचेर आसा. आणि आता जर हांगासर कॅसिनो येयलो समज जाल्यार ह्यो तिसऱ्यो कमी प्रमाणात मेळपाची शक्यता आसा काय? मेळच्योच ना. आता तुमची कितें मागणी आहा सरकारा कडेन? कितें सरकारा कडेन मागणी आमकां कॅसिनो नाका. आतां पणजे जाल्या न्हू त्यो पळयल्यात तुमी पळयता कश्यो जाल्या त्यो. फेरी सुद्दां येवपाक मेळना सांजच्या टायमार. फेरी सुद्दां ब्लॉक जाता. तिने आपली व्यथा सांगली. ज्यो तिसऱ्यो हिसून ती आपली फॅमिली कशी वयर काडली, कशी जगयता. ज्या वेळार कोरोना गोंयांत येयल्लो पळय तेन्ना म्हाका दिसता वर्सभर तो कॅसिनो बंद जाल्लो. त्या वेळार तेंचेर संकट येयल्लें. म्हणजे तेंची फॅमिलींचे जे कोणा कोणा गाडयो टॅक्सी तो विकपाचो हांवें प्रयत्न केला. आनी त्या पळय तिसऱ्यो पडल्या उपरांत तेंच्यो खंय तरी तितूनच्यान ते तेंकां भायर सरले. ते प्रश्न कसो आसा सरकार कॅसिनो हाडून कितें दाखोवंक सोदता म्हाका कांय कळना. कॅसिनो सर्वसामान्य जनतेक किंवा आमच्या वेरेकारांक कांयच फायदा ना. प्रत्येक फावटी आमी तेंच उलयता. पयर सुद्दां आमी एक अवेरनेस मिटींग घेतली. अवेरनेस मिटींगेक तेंच सांगला कॅसिनोची घाण आमकां नाका. कॅसिनोची घाण हाडून ही पळय आमचे मिडल क्लास लोक आमचे जे फिशरमॅन लोकल फिशरमॅन आसा शेकड्यांनी वर्सां ते आतां सांगता आयकलां तुमी लग्नाक पयलीं 35 वर्सां जाली. एखादी बायल मनीस जेव्हा 35 वर्सां तिसरे कडेन आपलें पोट भरता सरकारान विचार करपाक जावो. सरकार काय तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकना न्हू. जेन्ना स्वताच्या पांयार उबो रावन स्वताचें पोट भरता पळय तेंकाय तुमी आतां बंद करपाचो प्रयत्न करता. आतां मांडवी कोणाक? आतां जर लोकांकूच नाका जाल्यार मांडवी जाय आमची रिवो आमची कॅसिनो कोणाक जायी? लोकांक जाय जाल्यार तुमी हाडा मरे. तेणी सांगचें तिणी ताचो वेता सांगले बाबा हो वेवसाय नासलो जाल्यार उपाशी मरतली आसली म्हणून कोरोनाच्या काळात. तेका लागून आमी जगली म्हणून. हेजो अर्थ कॅसिनो कोणाकूच नाका. म्हाजी सरकारा कडेन विनंती आनी स्थानीक जो आमदार आसा सर सांगता न्हू आपूण हाडून चलो का बरें रावता. आयज तो आमदार खंय आसा त्या आमदारान सांगचें. आमी कोणाक पोटाक दाखोवपाचो प्रयत्न करना. पण एकूच म्हणटा सरकाराक ह्यो तिसऱ्यांनी ती सकाळी 9 उबी रावता दनपारां एका घरा वयता. हेजो अर्थ ती आपलो स्वताचो जो डेली कितें जाय पळय स्वताच्या पांयार तयार करता न्हू. एका तुमी आडकाठी कित्याक काडटा? सरकारान कॅसिनो हाडपाचो न्हू. लोकांक जगोनी कॅसिनो हाडून तुमी लोकांचो ते धंदो बंद करून तांकां रस्त्यार हाडपाचो प्रयत्न करता हें दुर्दैवी. जनता इथं उभी कित्याक होई? पण जनता तेच सांगता न्हू. ते दिसा म्हाका इतकें वायट दिसलें. आमी अवेरनेस मिटींग तयार केली आनी ते अवेरनेस मिटींगेक बायलां येवंक जाय ती येवंक ना. तेंच्यांनी खरें येवपाक जाय आसलें. कित्याक आमी जेन्ना एखादी बायल मनशाच्या घरान पोट चलोवंक जाय जेन्ना अवेरनेस मिटींग करता पळय ते मिटींगेक खरें म्हणशाले बायलांची उपस्थिती चड आसचें जाल्ली. आतां तिसरी विकता कोण? बायल मनशाक खबर आसा किचन कशें चलोवंक जाय. आपले एखादे चेडूं मनीस जाल्यार लग्नाक भायर काय काडटलो ताका पयशे काय लागता. एक बायल मनीस दादलो मनीस सांगूंक शकना. म्हाका दिसता खंय तरी परत एक परिवर्तन जावपाची गरज आनी तेंचें ब्रेन वॉशिंग करचें पडटलें बायलांचें. बाबा हो जो लढा आसा पळय दादल्याचो आनी बायलांचो
पण बायलांचे कितें जालां म्हाका कांयच कळना कित्याक बायलां भायर सरा हांव परत अपील करता आमच्या वेरेच्या पळय तो प्रेशर आसा ना आसा कितें बायल मनीस आतां शिकलेली आसा पयलीं अन्न शिक्षण तांकां खबर आसा हो प्रेशर घेवन काय फायदो ना हळडी कुंकम किंवा फुगड्यो घालून हे टेम्पररी साखर 1 किलो घेवन तो संवसार चलपाचो ना हो कायमचो धंदो हो कायमच्या धंद्या खातीर तुमी तुमची ती एनर्जी ती फुगडी घालून बाबा किंवा हळडी कुंकम करून ते सुटपाचो ना हे फॉर मरे तिने सांगले न्हू कोरोनाच्या काळात जर त्यांची फॅमिली गाडी विकपाचो प्रयत्न जालो तर सरकारान विचार करपाक जावो म्हणजे शेकड्यांनी लोक थंय तिसरे कडून जगतात त्याच पोटार पांय धरपाक सरकार प्रयत्न करता हो जालो ना आता तुमचो अनुभव कितें ह्या केसा बद्दल पयलीं पासून अनुभव पयलीं तिसरी आमकां खूब पडटाले हांगासर आदीं पळय पडटाले पळय तशें आतां पडचो ना कित्याक आतां जर कॅजुनी बिजुनी येयले जाल्यार सगळें काबार जातलें तिसरी आतां हेच आयक न्हू खुबे आतां पळय पडटाले पळय पयलीं कितले आतां बोट काडिना फुडें खुबे अशें रातचीनी पडले ह्याच दिसांनी आतां मागीर खंय खुबे आहा तर